निमानो ब्रेस्तार आम्ही अर्गां दिवन सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। आम्ही अर्गां दिवन सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणे म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक। सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो। आमी अर्गां दिवं सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वादीक। हांव तुजो साकोर, तुजे साकरनी सोपूत, म्हज्यो सांखळी तुवें मोडून उडयल्याय। आमी अर्गां दिवं सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। निमानो ब्रेस्तार आमी अर्गां दिवन सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। आमी अर्गां दिवं सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणे म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक। सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो। आमी अर्गां दिवं सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वादीक। हांव तुजो साकोर, तुजे साकरनी सोपूत, म्हज्यो सांखळी तुवें मोडून उडयल्याय। आमी अर्गां दिवं सेवतां ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता। निमानो ब्रेस्तार